सुसेगाद दंपार पुनराक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता. आज मायाची 17 तारीख. सुरवातेक खबर पुर्तुगाल देशांतसून. मार्चच्या 18 तारखेक पुर्तुगाल हांगा इलिसांवां जातलीं. हजारांनी आमचे गोंयकार जे पुर्तुगेज पासपोर्ट हाचो फायदो घेवन UK, लंडन तशेंच युरोप देशांत आसात तांकां हे एलिसांवांत मोत घालपाक एक संदी मेळटली. ह्या एलिसांवांत सुमार 21 पक्ष भाग घेतात. मार्चाच्या म्हयन्यांत पुर्तुगाल हाचो प्रधानमंत्री लुईस मोंटेनेग्रो हाचेर नो कॉन्फिडन्स मोशन हातून हार मानचें पडलें. हाच्या उपरांत राष्ट्रीय अध्यक्ष मार्सिलो रिबेलो दी सोजा हाणें हांगाचो कोएलिशन सरकार बरखास्त केलो. कांय कारणांक लागून पुर्तुगेज पासपोर्ट घेवन गोंयांत आसा तांकां आपलें मत मारपाक गेल्ल्या सुमारांत मार्चच्या 6 ते 8 तारखेक कॉन्सुलेट जनरल ऑफ पुर्तुगाल आल्तीन हांगा पुर्तुगाल हाच्या सरकारान तांकां सुविधा केल्ली. आमचो खास इश्ट एडवोकेट आयरिस रॉड्रिगीज हाका पयलेच फावट ह्या पुर्तुगाल हाच्या एलिसांवांत मत घालपाक संदी मेळटली आनी तो आमचे लागीं उलयलो. This is the third election in 3 years. The public at large are fuming as every election is costing the taxpayer almost 30 million euros. This is a huge amount which a country which is struggling with its finances cannot afford. The alarming problem of refugees and illegal immigrants is a huge burden already on the taxpayer. The people want these issues to be resolved so that Portugal can get its finances together. It's a nation that cannot afford repeated elections. People are fuming over this. Now, as the election campaign comes to an end and Portugal votes on this Sunday, it is widely expected that the coalition headed by the recent Prime Minister Luís Montenegro and the CDS may come back to power. But it's very important that the people give a clear mandate so that the government survives the full term and there is no need of another election and a further burden on the taxpayer. So the coalition which is widely expected to come to power is the PSD headed by Luís Montenegro and the CDS. Ironically, this coalition 15 years ago was looked after by our very Goan, the renowned Narayan Koisoro. In this election, we don't know whether it looks like, and we don't know whether any person of Goan origin is contesting. Let us hope the people of Portugal on 18th of May give a very clear mandate so that the government elected will deliver what is promised and cater to the needs of this great country. In fact, Portugal is a very great country, a very beautiful country where everybody wants to move to because this is a country rich in resources, rich in culture and rich in identity. देव बरें करूं तुका एडवोकेट आयरिस रॉड्रिगीज, तुवें आमकां तुजो मोलादीक वेळ दिलो म्हूण ही आमकां म्हायती दिवपाक. दुसरी खबर, गेल्ल्या सुमारांत केंद्र सरकाराचो वीज खात्याचो मंत्री मनोहर लाल खट्टर गोंयांत आसलेलो आनी ताणें पत्रकारां लागीं उलयतना सांगलें की गोंयांत न्यूक्लियर पावर प्लांट घालपाक केंद्र सरकार योजिता म्हूण. यहाँ अपना कोई जनरेशन का प्लांट शुरू हो
इस बारे में भी हमारा विचार हुआ है। खास करके यहाँ और तो स्कोप नहीं है, लेकिन न्यूक्लियर प्लांट के बारे में जरूर चर्चा हुई है। आगे चलकर अगर यहाँ से डिमांड आएगी उसके ऊपर भी हम विचार करेंगे। हाच्या उपरांत गोंयांत भरपूर विरोध सुरू जालो। आम आदमी पार्टी, गोवा फॉरवर्ड, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी तशेंच काँग्रेस पक्षान हाचो भरपूर टिका केली। दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विराटो फर्नांडीस आमचे लागीं उलयलो। I can only say it's a very ill thought of, ill conceived, absurd statement. Goya येदेशें शार, small state, आणि we are now only dependent on tourism. बाकीचे सगळे फेल जाल्ले आसा. Inefficiency of the government. And they to destroy करूंक सोदता by talking about a nuclear plant coming to Goa. Is the minister aware की आमच्या शेजारच्या स्टेटीन कर्नाटका कारवाराक लागींच एक न्यूक्लियर पॉवर प्लांट आसा म्हणून कायगा न्यूक्लियर प्लांट आणि असले स्टेटमेंट जेन्ना करता these are very critical statements concerning the entire security energy needs of our country. आणि एक सायंटिफिक एडवायझर असता प्रधानमंत्री. Does this statement have the endorsement of the scientific advisor to the prime minister or a scientific community of the country? की कोणूय आता कितेंय स्टेटमेंट करता. म्हाका थोडे फावट दिसता आमचे सेंट्रलाक मिनिस्टर आसा ते चडशे there is a severe deficiency of talent in making them ministers at the center. असले स्टेटमेंट आनी करूंक उपकारना. कित्याक these are very important subjects concerning the entire country. It's a recipe for disaster to finish Goa. All over the world, since the time nuclear reactors were set up, since 1954, questions have been raised about the safety and the potential dangers. We should not forget, not in the distant past, in 1986, Chernobyl leakage which took place, killing several people and radiation affecting thousands others. The plant was closed. In 2011, in Fukushima, Japan, there was another major incident, following which Japan, an advanced country, shut down all its 54 nuclear power plants. Doesn't India learn lessons from other nations? Doesn't India wish to consider the dangers and threats to its citizens? Does the Union government and the BJP think that we citizens of India are mere pawns who are commodities, and that for the sake of few pieces of silver which you want to eat as commission, to make fast buck, you just throw a nuclear power plant in our beautiful Goa? This is clearly a roadmap to finishing Goa. Whilst on the one hand, the government of Goa itself is fast-tracking the complete destruction of Goa, the setting up of a nuclear power plant will put the final seal on the lid to Goa's destruction and finally making Goa a ghost town where people will flee from this place and nobody will ever come back to this beautiful paradise. ते पळोवन गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें ह्या विशयावर हे सांगलें. न्यूक्लियर प्रोजेक्ट जो आहा पळय न्ही गोंयांत कदापि येवपाना आनी भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हे न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट गोंयांत केन्नाच हाडचे ना. गोंय हे खूब बारीक स्टेट आसा. अननेसेसरी तेंच्यांनी मनोहरलाल खट्टरजी जे आयिल्ले तेंच्यांनी अल्टरनेटिव्स कितें आसता. हायड्रो पावर आसा, सोलार पावर आसा, विंड पावर आसा, न्यूक्लियर पावर आसा. गोंयांत अल्टरनेटिव्ह पावरचो विचार करपाक जाय म्हटला. म्हणजे न्यूक्लियर पावर सोलार पावरीचेर आमी सुरू केल्ले आसा.
आतां हेजेर विंड पॉवरीचो आमी ऑलरेडी टेंडर काडला. दीस इज अल्टरनेटीव. आमी न्युक्लियर पॉवर हाडटले कित्याक तांच्यांनी विचार करपाक जाय म्हटलां. खबर आतां शिवोले गांवांतसून गेल्ल्या आयताराक उडास करता गेल्ल्या आयताराक कलंगूटचो बीजेपीचो आमदार मायकल लोबो पावलो शिवोले हांगा आनी हाचें कारण म्हणल्यार शिवोले गांवचे रस्ते सारके करपाक. शिवोले गांवचो आमदार जावन आसा ताची गोरकान डिलायला लोबो. आमचं एकूच क्वेश्चन आमच्या लोकल एमएलए मॅडम. पूण हांगा शिवोलकारांनी दोगूय आमदार मायकल लोबो आनी ताची गोरकान डिलायला लोबो हाची भरपूर टिका केली. गांवच्या लोकांनी आरोप केला की वर्क ऑर्डर नासतना आनी बेकायदेशी दोगूय आमदारांनी रस्त्याचें काम केलां आनी लोकांची घरां तशीच गांवचो फ्रीज हाचो भाग मोडलो म्हूण. आयज संडे आयज हे काम चालू आसा म्हणजे टोटल इलिगल. आमी ताका विचारलं बगर वर्क ऑर्डर दाखय तुझे काम स्टार्ट कर. तेज्या कडेन वर्क ऑर्डर ना हेजे क्लियर कळटा आनी ही हुकुमशाही आनी टोटली दादागिरीन चल्लेले आसा. मायकल लोबो हांगा हे शिवोले कॉन्स्टिट्युशन फुल दादागिरी करता. गांवच्या लोकांनी आमदार मायकल लोबो आनी ताची घरकान आमदार डिलायला लोबो हांकां ताबडतोब अरेस्ट करपाक मागणी केल्या. 11 तारखेक हे दाम्पत्य लोबो मायकल लोबो आणि डिलायला लोबो येऊन जेसीबी हाडल्या, ट्रक हाडल्या, गुंड्स हाडल्या, पुलीस असले थंयतर हे सगळे जण आसून थंयतर तेंच्यांनी ते कंपाऊंड मोडून उडयले आणि इतर लोकांचे तशेंच मोडला. आणि तो म्हणटा डेव्हलपमेंट म्हाका डेव्हलपमेंट करपाची गरज आसा पण नॅचरल जस्टीस म्हणून आसता. ही एक ऑथॉरिटी जावन आसा एमएलए म्हणजे. आणि हो कलंगूटचो एमएलए म्हणटा आपूण गोंयचो एमएलए तो जावूंच शकना कारण तो कलंगूटचो एमएलए. शिवोलेचे एमएलए डिलायला लोबो ती उगी रावता, ती काय एक शब्द उलयना, ती पपेट कशी उगी रावल्ली आसा आणि हो फक्त आपल्याक जाय तशें हें करता. आमी तेन्ना वर्क ऑर्डर मागली तो मला फाल्यां तुका वर्क ऑर्डर दिता पण तेणी दिवकूच ना. वर्क ऑर्डर आसा काय ना हे आमी एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियराक गेले. एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर म्हणलो आपले वर्क ऑर्डर आमी दिवंक ना. मागीर तशें डेप्युटी कलेक्टर लॉ अँड ऑर्डरची कोण सिच्युएशन पळयता तर आमी ताका धाडूंक ना. पुलीस कशे आयले हे एक प्रश्नचिन्ह उबो जाता भितर आणि त्या पुलिसाच्या हेजे जिवाचेर हेंच्यांनी ते आख्खे मोडून उडयले. आता प्रश्न येता हे मोडले पण हे कोणा खातीर मोडले आणि कोणाच्या फायद्या खातीर मोडले हो प्रश्न येता. नॅचरल जस्टीस आसा काय ना, लॉ आसा काय ना, कॉन्स्टिट्युशन आसा काय ना, हेजेर प्रोसिजर आसा काय ना हो प्रश्न येता. आयज डेमोलिशन करपाक हो ह्या मायकल लोबो कोणे अधिकार दिलो? हो कोण म्हणून थंय आसलो? हो तो कॉन्ट्रॅक्टर नासलो, तो डेप्युटी कलेक्टर आसलो, तो काय पुलीस म्हणून आसलो, तो आनी कोण आसलो हेजेर एक प्रश्नचिन्ह पडटा. आणि ताका कोणे अधिकार दिलो लोकांचे मोडपाक? कसलो डेव्हलपमेंट करूंक सोदता तूं? त्या बारीक लोकांचो, सिनियर सिटीजनचे जेची मोव माती आहा थंय तूं खणपाक पळयता आनी ताका कोणूच ना रे बाबा. म्हणून हांवें रितसर कितें केली, हांवें त्या आमच्या जगन्नाथ सावंत हेची कॉपी घेतली आणि हांवें स्वताहून एका पीआयक बरयले आणि पीआयक हांव स्वताहून मेळ्ळो आसा आणि पीआय कडेन उलोवप जाल्लें आसा की बाबा हे रॉंग आसा, हो प्रोसिजर रॉंग आसा, हेका नॅचरल जस्टीस आसा काय ना. कारण ह्या जाणट्याचे मोडपाक कोणे अधिकार हेका दिल्लो आसा हो प्रश्न हांवें जेन्ना पीआयक केलो आणि त्या खातीर हो एक कल्पीट जावन आसा मायकल लोबो आणि तेची घरकान. ताबडतोब ताका 48 तासां भितर ताका तुमी अरेस्ट करात आणि इन्क्वायरी करात. कारण हो एक मुद्दो जावन आसा लोकशाहीचो. ही डिक्टेटरशीप न्ही. कोणाचे येवन घर मोडप, कोणाचे येवन कंपाऊंड वॉल मोडप हो कोणे सांगला? खंयचो तूं डेव्हलपमेंट करूंक सोदता हो प्रश्न हांव त्या मायकल लोबो विचारूंक सोदता. हांव इतलेंच मागता 48 तासां भितर पुलिसांनी तेची इन्क्वायरी करची आणि ताका अरेस्ट करचो कारण तो एक कल्पीट जावन आसा. त्या खातीर दोशी जावन आसा. त्या खातीर हांव मागणी करता सरकारा कडेन सुद्दां जे खातें आमच्या सावंत बाबा कडेन आहा तेणें ताबडतोब हेजो हे करून ताका अरेस्ट करपाचो. स्पिकरान हे करपाचे एनओसी दिवपाची की ताका अरेस्ट करा म्हणून आनी जाता इतलो बेगिना ताका अरेस्ट करून फुडली इन्क्वायरी करची. खबर सिरगांवची जात्रा हाचे बाबतींत. सिरगांवची जात्रा हातून सुमार 100 जाणांक मरण फावो जालें आनी कमी तर 100 जाण जखमी जाले. जखमी जाल्ल्या तांकां वेगवेगळ्या हॉस्पिटलांत ट्रिटमेंट घेवचें पडलें. हाच्या उपरांत गोंयच्या बीजेपी सरकारान एक फॅक्ट फायंडींग कमिटी स्थापन केली. ही कमिटी हाणें आपलो रिपोर्ट सरकारा मुखार गेल्ल्या सुमाराक दवरलो. ही कमिटी हाणें देवळाची कमिटी
उत्तर गोंयचे पुलीस गांवचे पंचायत हांकां जबाबदार थारायलात. तेजी इमिडिएट कॉज आमी पळयल्या उपरांत जर पळयत जाल्यार तो एक म्हणजे ओवर क्राउड नॅरो बारीक आशिल्लो आनी स्लोप पाथवे. ओके, हे कारणान तो चड क्राउड दिसत जालो किंवा चड मोठ्या प्रमाणांतली गर्दी जाली, वचून जालो तो. आमी पळयताले लॅक ऑफ इफेक्टीव क्राउड कंट्रोल आनी जो युनिडायरेक्शनल मुवमेंट आशिल्लो तो थंयसर एक प्लॅनिंग वेवस्थीत दिसूंक ना. थंयसरली रोड सायडींतली स्टॉल्स कॉम्पॅक्ट आशिल्ली, तितून करून रोडाची वीथ आनीक कमी जाली, म्हणजे रोड आनीक हे जावपाक शकतालो, तो थंयचो रस्तो जो आसा कमी जालो. आनी तशें पळोवंक वचत जाल्यार काही धंद्यांनी तांचो बिहेवियर जो आहा पळय, संयम पाळपूय हें गरजेचें आसा. मुद्दामून काही जाणांनी म्हणटात ड्यू रिस्पेक्ट फॉर द हांवूय सगळ्यात व्हड आनी देवी देवाचो भक्त, बट प्रत्येकान तेजी हे दवरप गरजेचें आसता. ही स्टॅम्पेड जी जाली ताका मुळात ताजी फॅक्ट फायंडींग कमिटी, एक टेम्पल कमिटी, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, डिस्ट्रिक्ट पोलीस, विलेज पंचायत आनी क्राउड बिहेवियर अशा 5 हातूंतल्यान डिवायड केल्ले आसा. आनी ही कलेक्टीव रिस्पॉन्सिबिलिटी सगळ्यांची आसा हांवें जेन्ना म्हटलें. तर ह्यो जावन आसले आमचे सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. मेळुया दुसऱ्या सोमारात. ते मेरेन मोग आसूंदी.